Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. प्रतीक एक बरे काम करता आणि स्वराज युवा स्वराज स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब हे एकठांय रावन खुबशी गोष्टी गोंयांत करता. इवन कोविडा टायमार मास्क डिस्ट्रिब्युशन क्लिनिंग हे सगळें केल्लें आनी म्हाका दिसता हेंकां जे मेळिल्लें आसा इट इज योग प्रमाणे तांकां दिल्लें आसा. हांव तशेंच ते आख्या क्लबाक तशेंच फुडें अशेंच काम करचें अशें ताका पयलींच्यान सांगता. 10 वर्सां कंप्लीट जाल्या ताका जशें हांवें ताका इनिशिएट केल्लें आनी प्रतीकान फुडाकार घेवन तेजे सगळे मेंबर जावं ते महिला जावं ते भुरगे जावं ते यूथ हे सगळे वांगडा रावन बरें काम केल्ल्या कुडीन हांव ताका शाबास दिता. तेजे एक म्हणणें आसा की समाज हितून कार्या भितर देंवपाची उर्बा जी आसा ती तुमी दिल्या आसा म्हणटो आनी तुमच्या पावलाचेर पावल घालून आनी तुमच्या आशिर्वादाचे आज फुडें सरून तो समाज सेवा करता म्हणटा. हेजें तुमचें मत कितें? तेजें मोठेपण कित्याक समाजा भितर काम करपाक फुडें सरपाक जरी तर हांव MLA जालें मतदारसंघाचो आसा हांवें समाजा भितरूच काम करून वयर सरला. सो तो म्हाका पळोवन जर तो सांगता हें तेजें मोठेपण आनी तेजे वांगड्याचें मोठेपण तेजेर हांव उलयना. पूण एक लक्षांत दवरपाक जाय की येस हांवें ताका एनकरेज केल्लें आनी तेणें एनकरेज अशें खूब केल्लें हांवें पूण तें 1-2 वर्सां तरी मागीर नाच जालें. पूण सेगीत 10 वर्सां तेणें कंप्लीट केलां आनी अशेंच न्ही 10 न्ही आनी 15 आनी 25 आनी 30 वर्सां ताका जावपाक जाय म्हणून हांव ताका रिक्वेस्ट करता. आनी तेणी मेंबर वाडोवन ते आतां चालू दवरपाक जाय असलें फुडें काम तेणी करता. तेजे तकलेन जे कितें आसा ती खूब बरी कामां ते आख्खे क्लब मेंबरांनी प्रतीक करता. एक वर्स हो एक ज्या कुडचडे एक व्हडल्या बँकाचो एक भुरगो दिसपाक एक ल्हानसो भुरगो दिसता आनी सहजपणे म्हणटलो की हे भुरगो कांय इतली मोठी एक्टिविटी कांय करपाना म्हणून. पूण तो जी काम करता आनी फाटले मागीर 4-5 वर्सां आमी पळयतात तो पळय तळमळीन जी काम करता खास करून कोविडा टायमार पळय तेणें इतलें काम केल्लें ना ती मागीर मास्क वांटून निवळ करपाचें कोणाक आमदाराक सहकाऱ्यांचे जे कोणाक कलेक्टीव पावपाचें तेची टीम आसा हे टिमीन बरें काम केल्लें आसा. त्याच बरोबर जे कल्चरल जे आमदार विचार केलो एक्टिविटीज ते बीन ते खुबशे जाणी एक्टिविटीज केल्ले आसा. आनी तेजो जो क्लब आसा एक अवघ्या म्हाका म्हाजे म्हायती प्रमाणे एक कितें वर्सां हय 10 वर्सां भितर तेणी क्लब अशे भुरग्यांनी ल्हान भुरगे जे एक जावन तेणी क्लब केल्लो. पूण आज तेणें अशी एक नामना मेळयल्या की गोंयभर ह्या नांवाची क्लबाची चर्चा आसा. आनीक पॉलिटिकल जर विचार केलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जे आमचे पॉलिटिकल लिडर आसा ते ताका वळखता कारण तो जे प्रमाणे काम करता आनी जी तळमळ तो दाखयता हेजेरच कळोन चुकता की तो जे आतां ताका पुरस्कार मेळिल्लो आसा ह्या पुरस्काराक फावो जाता. म्हाका दिसतालें की फाटल्या वर्साक ताका हो पुरस्कार मेळपाक शकतालो अशें म्हाका म्हायती प्रमाणे दिसतालें. पूण कांय न्ही होवन तेका मेळ्ळो तें खरें बरें दिसलें आनीक हांव ताका शाबासकी दिता. आनीक फुडें हेज्यानीक डबल कार्य तेजे कडल्यान घडटलें कारण हो पुरस्कार ताका मेळप म्हणल्यार ताका नमस्कार. आमी वेगवेगळे क्षेत्रां पळयता अनेक जे लोक आसा तांकां पुरस्कार दिल्ले वयता कारण बरे कामा खातीर समाजाक किंवा नाट्य क्षेत्रां भितर किंवा सोशल फिल्डां भितर काम करपी अशे लोकांचे सरकार हो सत्कार करता. तसो 19 डिसेंबर जो आसा त्या दिसा आमचो प्रतीक वस हो कुडचड्या वयलो युवा स्वराज्याचो अध्यक्ष आसा. बरें काम केले नंतर तेजे आयज खंय तरी सत्कार जाला. लोकांक दिसतालें गेल्ल्या वर्सा तेजो सत्कार जातलो तेजो भोवमान जातलो कारण उत्कृश्ट समाज सेवक म्हण दिसता ल्हान 31 वर्सांचो आसा. पूण ह्या वयाचेर तो इतलें काम करतलो काय ना हो लोकांक प्रश्नचिन्ह निर्माण जातालें. पूण थंड उलोवपाक सोदना पूण थंड विशयन काम करपाची जी आसा तेजी हुनर जी आसा ती सगळे कुडचडकारांक परिचीत आसा. आनीक आमी म्हणटा लोकल MLA जो आसा निलेश काब्राल हेज्या आशिर्वादान अनेक कामां तेणी मार्गी लायिल्ले आसा. आपलो क्लब जो आसा युवा स्वराज आज खंय तरी उच्च पावण्याचेर व्हेल्लो आसा. आनीक अनेक नामना ह्या क्लबान घेतली आसा. आनीक गोंयांक भितर नंबर 1 अशे क्लब आसा तितून भितर तेंची एक ह्या क्लबाचें नांव आसा. म्हणटनीक युवा स्वराज आयज कुडचडे पुरतो रावला तर जे सायडीचे वाठार आसा थंय सुद्दां समाजाक काम करपाक वावरता. युवा स्वराज हो ISO रिकॉग्नायज क्लब जाल्लो आसा. म्हणटनीक अशे नामवंत अशे ह्या क्लबाचे ते अध्यक्ष आसा. आतां निलेश काब्राल जो आसा तेणी तेज्या ह्या हेका लागून सत्काराक लागून तेजो सन्मान केल्लो आसा. तशेंच जे आमचे सुशांत नायक हे पंच जे आसा तेंच्यांनी तेजो हांगा ताका वेल्यू हें केल्लें आसा. म्हणटनीक असो हो प्रतीक वर्स आज कुडचड्याची शान जाल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.